मानकुराद भाग 2. कांय जाणां आंब्याच्यो शिऱ्यो करून खातात, कांय जण साली काढून खातात तर कांय जाणां साली सयत खातात. आंबो जेन्ना तन्नो आसता ताका तोर व आमली अशें म्हणटात. ल्हान ल्हान तोराच्यो बऱ्यो बारीक शिऱ्यो करून मिठाक लायतात. कांय लोकांगेर तोरां चेपणाक घालतात तर थोडे जाण तोरांचें लोणचेंय करतात. कांय जण तर आंब्याचो रस काडून पियेतात, ताका ज्यूस अशें म्हणटात. तेच भशेन तोरांची उड्डमेथी करतात. आंबट गोड सरबत करतात. तशेंच थोडीं जाणां कात्याची सोलां घालतात आनी ह्या सोलांचो सार करतात. पिकिल्ल्या आंब्याचो हालवो, साठां आनी आमरसय करतात. गोंयांत चड करून मुसराद आंब्याचो मुरांबो करतात. आंबो खावपाचे जायते फायदे आसात. आंबो अ आनी क जीवनसत्वां दितात. तुमचे दोळे बरे दवरतात. आंबे जेन्ना झाडार पिकता तेन्ना तांकां झाड पिके, अमूर पिके वा कुमेट पिके अशें म्हणटात. आंबे काडपाची एक खाशेली पद्दत आसा. तांकां खोबल्यान काडटात, शेलावण्यांत घालतात आनी सकयल देंवयतात. मागीर आंबे पिकपा खातीर मुड्ड्याक घालतात. जशे जशे आंबे पिकतात तशे तशे ते तणांतल्यान भायर काडून पाटल्यांत घालून विकपाक व्हरतात. आंबो खावन कातो दवफूल करून उक्त्या सुवातेर व्हरून उडयात. जून म्हयन्याच्या पयल्याच पावसाक तो किल्लून येतलो. आंब्याची कलमां लायात. फुडारा खातीर